सर कांय दिसा पयलीं शिवोलचो जो पास्टर आहा डॉमनीक ताका अरेस्ट केलो धर्मांतरण करता म्हणून सो तेजेर तुमकां कितें सी वी डू नॉट सपोर्ट एनीबडी डूइंग इलिगल कन्वर्जन आतां हितून नांव बदनाम कोणाचे जाता क्रिस्टियानिटीचे आनी म्हाका तुमी दाखोवया खंयचे दिगोरजेन अशें जाता कोणूच सांगतलो सगले लोक सांगतले इवन हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगले लोक सांगतले जायना म्हणून सो कोण तरी गोंया भायले येतात थोडे जाण आनी हिंगासोर कितें तरी प्रेयर मिटींग करतात आनी कितें करतात देर आर डिफरंट सॅक्ट्स लायक इन क्रिस्टियानिटी प्रोटेस्टंट आहा आनी कसले आहा खूब भाशेचे आहा सगळ्यांनी आपलो धर्म फुड्या व्हरानी आमकां प्रॉब्लम ना पूण कन्वर्शन करूंक जायना तुमी कितें तरी दिवन तेंचे कडेन रेशन ना जाल्यार तेंकां रेशन दिवप तेंकां रावपाक जागो दिवप वा आनी कितें दिवप रेंटाचे पयशे फारीक करप आनी तेंकां तुमच्या धर्मान हाडप हें रोंग हें चुकीचें गजाल हें कोण मान्य करतना आनी हें हेचेर जी कारवाय जाता आनी खऱ्यांनी जो तर कितें रॉंग जाता जाल्यार तें बंद जावपाक जाय असलें जावंक जायना हितून कितें जाता दोन धर्मा मदेकार फूट पडटा एक मनीस दुसऱ्या मनशाक दुसरे नदरेन पळयता म्हणजे सो अशें जावपाक जायना हें म्हाजें मत